आतां आमी गोंयभर पळयता काही लोक जे अंतृप्त आत्मे अशें म्हणटा हांव तांकां. म्हणजे हे लोक जे आसता हाका समाजाचें बरें जाल्लें नाका आसता, पूण अशा लोकांक एक संवय आसता की खंय तरी बरें जें जाता न्हू थंय कीड लावप. बरें करप हें सरकाराचें एक प्लॅनिंग आसता आनी हें बरें करपाक लागून सहकार्य करप आसता तें लोकांचें आसता. लोकांक लागून जे प्रकल्प गांवांत हाडले जाल्यार त्या लोकांनी ते बरें आनी वायट हेची पडताळणी करूंक जाय, छाननी करपाक जाय आनी तेज्या नंतरूच तेजेर शिक्कामोर्तब करपाक जाय की हें बरें आहा तेन्ना हें जावंक जाय. अशा तरेचे प्रकल्प जर गांवांत येयले खंय तरी गोंयांत एकंदरीत येयले जाल्यार त्या प्रकल्पाक विरोध न करता तेजे सकारात्मक विचार करून पॉझिटीव विचार करून ह्या प्रकल्पांचो गांवां खातीर कितलो फायदो जातलो हेजो विचार करून फुडें पावलां उचलची अशी सगळ्यांक आव्हान करता. आणि हांव जो इशू आयज तुमचे कडेन फोकसान हाडपाचो जो प्रयत्न करतलो पळय त्या इशूक जास्त जो इफेक्ट जो बसलेलो आसा पळय ती गाडी फॅमिलींचो एक तेंचो नागरीक हांगासर म्हाजे बरोबर येयल्लो आसा. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी तुमकां आनी गोंयच्या लोकांक आनी मयेकारां खातीर जो इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज जी अफवा काय जें कितें चालू आसा सरकारा भितून की मया गांवांत सर्वे नंबर 67, 68, 69 आनी 72 हे 4 जे सर्वे नंबर आसा हे मयम गांवकर वाडा जो मॅक्झिमम एरिया आसा पळय ते हे 4 सर्वे नंबर आसा. आनी हे 4 सर्वे नंबरान जेन्ना पळय मयेकारांक कळ्ळें की थंयसर इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येता म्हूण हो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट येना, हो खंयसर तरी गव्हर्मेंट प्रायवेट प्लेयराक दिवपाची खंय हे यत्न चालू आसा. जेन्ना हे लोकांक कळ्ळें कारण हांव जो स्वता म्हाजें घर आसा पळय ते 69 सर्वे नंबर 69 आसा पळय ते सर्वे नंबरान पडटा. हे बाकीचे लोक आसा तेंचे सुद्दां घरां आसा तेंच्यो काजी म्हणजे जवळ जवळ ही 4थी पिढी ही गाडी फॅमिली जी आसा पळय तेंची ही 4थी पिढी थंयसर काजू प्लांटेशन करता. तेंची थंयसर जे गोंयगायन तळे आसा तेच्या सकयल तेंची शेतां आसा, आमची घरां आसा थंयसर मोसुंडी आसा. सर जी आमची म्हामाय देवीची जात्रा जाता जी मुळगोवच्यान जी पेड येता ती ते थंयसर चवाटो म्हूण आसा त्या चवाट्याचेर 3 दीस हे करता स्थायीक जाता म्हणजे ते 3 दीस थंय आपल्या भयणीगेर येवन रावता ती मुळगोवची देवी जी आसता ती. प्लस देवस्थानाच्यो जागा आसा, शाळा आसा, बालवाडी आसा, प्लस एक मठ आसा थंयसर. म्हणजे हे 4 सर्वे नंबरान हे इतके येता. आनी आमचो सरकार जो आसा पळय तो थंयसर म्हणटा की 2 ते 4 घरां खंय दिसता खंय थंयसर. म्हणून हे जेन्ना पळय सगळें क्लायमेट दिसलें की खंयसर तरी हांगासर मयेकारांचेर जागो हडप करपाचो असो आमकां डावट मारूंक लागलो तेन्ना आमी जेन्ना जी 2 फेब्रुवारीक जेन्ना पळय मय पंचायतीची जी ग्राम सभा आपयल्ली पळय तेन्ना सगळ्या लोकांक हाक मारली आनी तांकां सांगलें हें फॅक्ट कितें आसा पळय तें कळोंक जाय. मागीर आमी चवकशी काडिना बरोबर आमकां अशें कळोवन चुकलें की गोंया सरकारान जे आमचे CM साहेब आसा माननीय CM श्री प्रमोदजी हेणीन खंय पंचायतीक आमदाराक व्हेलें आनी खंय सांगलां की हे 4 सर्वे नंबर आसा ह्या 4 सर्वे नंबरान खंय इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येतलें म्हणून. आमचो जो पक्ष आसा गोवा फॉरवर्ड पार्टी जो पक्ष आसा पळय तेंचें सदांच आमचें इंटेंशन अशें आसता आनी आमचें विजनूच अशें आसा डेवलॉपमेंट वीथ कन्सर्न जो डेवलॉपमेंट करपाचो आसता पळय तो आमी सदांच कारण आमचे जे अध्यक्ष आसा विजय बाब सरदेसाय हो लोकांक विचारल्या शिवाय आनी लोकांक विश्वासाक घेतल्या शिवाय खंयचोच प्रोजेक्ट फुडें सरना. जे लोकांक जाय ते करपाक जाय, जे लोकांक नाका ते नाका. पूण हांगा उलटें मयान हांगा उलटें जाल्लें आसा कारण जेन्ना पळय 4 दीस पयलीं मये पंचायतीन CM साहेब येयल्लो आनी थंयसर तावान उलयलो सामको CM की तुमकां डेवलॉपमेंट नाका काय म्हणून. अरे मयेचो प्रश्न कितकी वर्सां प्रलंबीत आसा तो प्रश्न थंयसरूच दवरपाचो आनी तुमकां प्रायवेट प्लेयरांक हांगा जागो विकपाचो आसा म्हूण खंयसर तरी हांगासर हे सेकंड जुवारी स्कॅम जे जाता पळय जुवारीन जाला पळय ते हांगा मयान जावपाचो सामको वास मारता आमकां. असो वास की खरोखर तितून 100% कारण जेन्ना पळय हो 4 सर्वे जेन्ना एक्वायर जातले पळय तेन्ना जे फाटी तेच्या फाटल्यान जवळ जवळ म्हाका दिसता 5-6 लाख स्क्वेअर मिटर जागो असो वेकंट आसतलो. तेजेर ह्या सरकाराचो दोळो आसा आनी हे 100% जशें जुवारीन जसो रियल इस्टेट जे जाला पळय तेच हांगा मयान जातले
हांगा मयाकारांक डेव्हलपमेंट जावन कांयच फायदो जावपाचो ना. कारण जेन्ना पळय मनोहर पर्रीकारान कायदो हाडलो 2014 सालान की मयाचे ज्यो जागा आसा, घरां आसा, कुळागर आसा, कोण काजू प्लांटेशन करतात, कोण आनी कसले धंदो करतात, तेन्ना तेणीन जो कायदो केल्लो पळय तेन्ना कायदो करता आसतना थंयसल्या लोकल मनशाक, जाणट्यांक आनी जाणाकार जे आसले पळय देवस्थान कमिटी हे सगळ्या लोकांक घेवन तेणी तो कायदो कसो बरो पडटलो लोकांक पळय म्हणून तो कायदो केल्लो. आनी हांगा आतां अशें जालां, आतां उलटें जालां हांगासर. कारण CM साहेब जेन्ना पळय पयलो चीफ मिनिस्टर जाल्लो पळय तेन्ना कॅबिनान खुर्चेर मनोहर पर्रीकाराचो फोटो दवरलेलो की तेजे जे विचार आसा पळय तेच विचार आपूण फुडें व्हरतलो म्हणून. हांगा उलटें जालां आसा, तो फोटो फावडो थंयसरलो नाच जाला आनी तेजे विचार जे आसा पळय ते गेले खंयसर तरी व्हांवोन आनी खंयचे भलते जे विचार येवपाक लागले. कारण मयाकार जशें पळय स्वातंत्र्याक जे बलिदान दिल्लें मयाकारांनी आमचो गोंय स्वतंत्र करपाक इतके करून सुद्दां जे कोणी जाणट्या नेणट्यांनी आमच्या गुडयो घेतलेल्यो ते जावन गेले तरी आसतना हांगासर आमकां मयाकारांक अजून न्याय मेळ्ळो ना. आमचे मैम नागरीक कृती समितीन ते दिसता 2 दीस पयलीं बिचोली हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी ह्या बाबतींत सगळें सविस्तर तेंच्यांनी सगळें मांडलेलें आसा. तेंच्यांनी CMकूच जें कितें सांगूंक जाय तें सांगलां. आनी जो आमचो आमदार आसा श्री प्रेमेन शेट हो बीन म्हाका खबर ना म्हणजे तो सांगता आनी हो तकली हालयता घणसाबैल कसो असो हो हांगासर आमकां डावट मारलेलो आसा. जर बारीक पळोवंक शीत आमी आमच्या कृती समिती बरोबर फूल आसा. कारण आमचे जे ही कृती समिती जेन्ना स्थापन जाल्ली पळय तेन्ना म्हाजे वडील सुद्दां तेन्ना फावंडर मेंबर म्हणून आसा. आनी हे जे कृती समितीचे बरोबर जे पळय डिसिजन घेतला पळय ते सगळे गांवकारांक आमकां मान्य आसतले. आनी तसोच आमचो पक्ष 100% ह्या आंदोलनाक किंवा ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज करपाक 100% जर ओपोज करपाक जाय जाल्यार बारीक आमी जर चिंतीत जाल्यार आमचो मयाकारांचो प्रश्न सुटलेलो ना. मयाकारांक अजून सारके 24 तास दर 12 तासूय उदक मेळना. बरें मयान जर हेजी इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येता जाल्यार ताका रोड्स केदे जाय पडले ह्यो विचार करपाक जाय. लोकांची शेतां आसा, शेतां करतात, अजून शेताचे तसोच प्रश्न आसा. आनी CM सांगता की BJP गव्हर्मेंटान सनता दिल्या म्हणून. दीस इज दॅट क्लास 2 म्हणजे ती सनत सुद्दां मेन्शन केल्लें ना हांगासर. फक्त प्रोविजनल डिक्लेरेशन म्हणून हें दिल्लेलें आसा. म्हणजे फक्त काय ना 2014 जेन्ना पळय चालू जाल्लेलें आसा पळय ते फक्त हांगासर जे इलेक्शन येता पळय तेन्ना 6 म्हयने हो सनता भायर सरतात आनी लोकांक दाखोवन दितात की तुमकां फक्त हो BJP गव्हर्मेंटूच ही सनता दितले म्हणून. म्हणजे हे फक्त आमच्या मयेकाराच्या कानान घालपाक आसात. हे आमी कशेंच टॉलरेट करून घेवचे ना. ह्या प्रोजेक्टाक आमकां 100% आमी प्रोजेक्ट ओपोज करतात. आनी जशें आमचे कृती समितीन सांगलां आनी ते जशें आमी ग्रामसभेक हो ठराव जो पास करून घेतलेलो आसा भितून 2 ठराव आमी पास केल्लेले की प्रोजेक्ट हो ह्या सर्वे नंबरान आमकां नाका. जे जागो जे आसा पळय ती देवस्थानाच्यो आसा, लोकांची घरां आसा थंयसर, काजू बागायती आसा. आनी दुसरो जो आसा पळय जो पर्यंत मया कॉन्स्टिट्युएंट प्रॉपर्टीचो जो सब्जेक्ट जर सुटाना तो पर्यंत मयान कसलेच प्रोजेक्ट हाडूं नाका. पयलीं लोकांचें डेव्हलपमेंट करपाक जाय जाल्यार प्रश्नच पळय. आमच्या कडेन घरां आसा, जर आमी बारीक जर पळोवंक अशी जाल्यार आमच्या मनशाक कितें जाय? जेवण जाय, कपडे जाय आनी घर जाय. कपडे आमी हातपाय मारून सगळे आमच्या जाणट्यान आमच्या सगळ्यांनी कपडे आमी घेता आमच्या स्वताच्या हातून. जेवण सुद्दां आमी तयार करता, घर सुद्दां आमी केलां, पण घर आमच्या नांवार ना. म्हणजे घर आसून आमी बेघर अशी परिस्थिती जाला. आनी ही जी परिस्थिती आसा पळय ती हे गव्हर्मेंटान हाडलेली आसा. ह्या गव्हर्मेंटाक हे तुमच्या माध्यमांच्यान क्लियरली सांगता जो पर्यंत आमचो प्रश्न मिटना तो पर्यंत कसलेच प्रोजेक्ट मयान हाडपाचे ना. तशेंच ही जी तुमच्या भितरल्या भितर कितें जे प्लॅनिंग आसा जो पळय जुवारी 2 म्हणून गोंयान जो करपाचें आसा पळय तो खंयसर तरी आमी तुमकां करून दिवपाचें ना. प्रश्न तो ना. लॉ कॉलेज जेन्ना बरे प्रोजेक्ट 100% येवपाचे. पूण पात्रांव एकूच सांगा 2014 जेन्ना कायदो केलो आयज आसा आमी 2024 आसा. सिद्धार्थी सारके एका रातीन कायदे चेंज जाता. आमी कितें करपाचें? आमी मयेकारांनी कितें चूक केल्या? जेन्ना कायदो करता तेन्नाच पर्रीकारान सगळ्यांक गृहीत धरून सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन तो कायदो केल्लो की जे जे जागे कितें आसा पळय ते तुमकां मेळटले म्हणून. तो मुद्दो गेलो खंयसर? काय तुमकां भायल्या भायर हांगासर रियल इस्टेट हाडपाचें आसा?
बरं ती करून हाडूंक जाल्यार तुमी गव्हर्मेंट युनिवर्सिटी हाडिना, तुम्ही प्रायवेट प्लेयरांक दिवंक सोदता ते सर. हे सगळे खर्चे जेन्ना पळय सीएमान किंवा लोकल आमदारान लोकांक विश्वासान घेवपाचो नासलो, म्हणजे लोक म्हणजे कोण सामके असे मच्छर मारपाचो आनी सायटी काडून दवरपाचे. गोंय स्वतंत्र केलें आनी त्याच्यात पिढयेन पिढी कितकेशींच वर्सां पयलीं गांव कोणीन हे केलो, वसयल्लो कोणीन, लोकांनी वसयल्लो. सरकार हे मागीरची गोश्ट. आता आमी गोंयभर पळयता काही लोक जे अंतृप्त आत्मे अशें म्हणटा हांव तांकां. म्हणजे हे लोक जे आसता हेका समाजाचें बरें जाल्लें नाका आसता. पूण अशा लोकांक एक संवय आसता की खंय तरी बरें जें जाता न्हू थंय कीड लावप. बरें करप हे सरकाराचें एक प्लॅनिंग आसता आनी हे बरें करपाक लागून सहकार्य करप आसता तें लोकांचें आसता. लोकांक लागून जे प्रकल्प गांवांत हाडले जाल्यार त्या लोकांनी ते बरें आनी वायट हेची पडताळणी करूंक जाय, छाननी करपाक जाय आनी तेज्या नंतरूच तेजेर शिक्कामोर्तब करपाक जाय की हे बरें आहा तेन्ना हें जावंक जाय. अशा तरेचे प्रकल्प जर गांवांत येयले खंय तरी गोंयांत एकंदरीत येयले जाल्यार त्या प्रकल्पांक विरोध न करता तेजे सकारात्मक विचार करून, पॉझिटीव विचार करून ह्या प्रकल्पांचो गांवां खातीर कितलो फायदो जातलो हेजो विचार करून फुडें पावलां उचलची अशी सगळ्यांक आव्हान करता. मे बी सीएमाची प्रायवेट खंयसर जागा आसल्यार प्रायवेट प्लेयरांक दिवपाची तेणी. गव्हर्मेंटाचो जागो म्हणचो घेतलो तर हेन पयलीं इट वॉज अ कॉन्स्टिट्युएंट प्रॉपर्टी, ती फक्त आतां गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हणून सांबाळटा, म्हण ती काडून दिवपाची अशीच. बारीक चिंता तुमी अशी काडून प्रायवेट प्लेयरांक दिवपाची. गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हाडान घालता तरी थंयसर लोकांक विश्वासान घेया, कितें येता तो मास्टर प्लॅन दवरा आनी मागीर कितें हाडान बरें डेव्हलपमेंट करपाचें आसा अवश्य करा तुमी. तुमकां आनी सांगपाची गरज ना. मयम लेक कितें चालू आसा तें पळया तुमी. 10 ते 11 कोटी खर्च करून जाले, 5 वर्सां जालीं, अजून थंयसर एक टुरिस्ट येता जाल्यार सांगचो तुमी. थंयसर आमी म्हणटात दारूचो अड्डो जाला, थंयसर शेडी बांदलेल्यो आसा. थंयसर जर आतां वचून जर पळयत न्हू जाल्यार बियरींचे बाटल्यो अश्यो पडलेल्यो आसतल्यो. कोणाचो कंट्रोल आसा थंयसर? म्हणजे लोकलांक थंयसर जेन्ना डेव्हलपमेंट केलें तेन्ना लोकलांक थंय फायदो जाता म्हणून केल्ले न्ही ते. आयच्या डेटीन थंयसर लोकलांक थंयसर 1 रुपयाचो फायदो ना, खंयचो बिझनस करूंक मेळना थंयसर. नॉट इवन अ सिंगल एक टुरिस्ट गाडी येना थंयसर. गव्हर्मेंटाक जाय जाल्यार टुरिस्ट गाडी कंपल्सरी करूं येता थंयसर. साखळे हरवाळे आसा, देवस्थान आसा, मुळगांव देवस्थान आसा, ती दाखोवपाक जाय. हेन पयलीं येनासल्यो. मायनींग खंय अजून तशेंच आसा. ट्रक चलयतात थंयसर, कोणाचो इन्कम आसा सारको. मागीर हेंच्यांनी थंय थरोवपाचें आनी आमदारान तकले हालोवपाचें आनी लोकांनी तकले हालोवपाचें. इट इज अ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा सद्या लागलेली आसा. हांवें एकच म्हटलां ताका जर विकपाचें आसा जाल्यार प्रायवेट तेज्यो विकच्यो न्हू, प्रायवेट प्लेयरांक. जर गव्हर्मेंट जर तूं कितें बरो प्रोजेक्ट हाडटा, डेव्हलपमेंट करून लोकांचो जर उदरगत जाता आनी ती बीन हांव तुमकां म्हणटा लोकांचो आमचो मयेकारांचो उदरगत केन्ना जातली? जर खरेंच घरदार आपल्या नांवार आसा जाल्यार तेन्ना ते पयलीं उदरगत न्हू. घरदारूच जर आपले सारकें ना ते बीन दुसऱ्याच्या नांवार गव्हर्मेंट गोवा जाल्यार कसली उदरगत म्हणून करूंक वयता तूं पयलीं आमच्या लोकांचें सेटल कर न्हू. बागायतदार आसात, दुसरे शेतकरी आसा. आतां शेत जर आमी जर कसली लागवण करपाक गेले, कसली गव्हर्मेंट स्कीम केली जाल्यार आमकां हें मेळना, लोन मेळना किंवा स्कीम कसलीच मेळना मयेकारांक. सांगून दिवचें तुमी. माळुंग्या विद्यापीठ न्हू तर माळुंग्या म्हाका दिसता ग्रावंड येवपाचो आसलो. एक प्रश्न आसा. मये मतदारसंघ धरलो जाल्यार आतापर्यंत 2 प्रोजेक्ट तुम्ही विरोध केलो आसा. पयलो म्हटल्यार कुडचिरे येता तो डेब्रीज आनी हो इंटरनॅशनल कॉलेजचो दुसरो. आता कोंकण रेल्वेन डिक्लेअर केली तर रेल्वे स्टेशन येतले, ताका तुम्ही अपोज करतले? बरो प्रश्न केलो तुवें. आनी सीएमाचो एक स्टेटमेंट वाचलेलो की जर कोणाक जर कोणाक रेल्वे स्टेशन नाका जाल्यार त्या कन्सर्न आमदारान आपलें ऑब्जेक्शन दिवपाचें म्हणून. जेन्ना हे असले प्रोजेक्ट गांवांत येता पळय तेन्ना ताका एक धाग नासली की लोकलांक किंवा लोकल आमदाराक घेवन किंवा लोकल आमदारान ते लोकां पर्यंत पावोवपाचें आनी अशें येता म्हणून सांगपाचें न्हू. कुडचिऱ्या तुमकां सांगता थंयसर 200-250 पुलीस घेवन येयले सर्वे करपाक. म्हणजे ही दादागिरी जाली ना? 250 पुलीस लागता सर्वे करपाक. आनी ह्या मया सारकिल्ल्या मतदारसंघात कितें चूक केल्या लोकांनी? आनी तेन्ना तो तुमी व्हिडिओचेर पयला सुद्दां आसतलो. आमदारान कितें म्हटलें तेन्ना, अरे तूं वगीर राव रे, सर्वे आपूण हाडूंक शकना म्हणून. अरे तुका इलेक्ट करून दिला लोकांनी कित्या खातीर? तो एक प्रोजेक्ट जालो. दुसरो आडी घातलो म्हटलं तुमी आता जो
ऑफकोर्स हो जेन्ना आतां कोणा खंयचे तरी एका ग्रामसभा किंवा पंचायतीन लोकां मांडलेलो आसलो की बाबा लॉ इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येता म्हणून कोणाक खबरूच ना. जेन्ना पळय वाऱ्यार आमकां कळ्ळें तेन्ना ग्रामसभेक आमी आमचो एजंडाचेर तो हे सुद्दां घेवन जेन्ना आमी पर्सनली एप्लिकेशन घातलें पळय तेन्ना आमी ग्रामसभेक सांगलें की हो मुद्दो जो आसा पळय हो जो इशू आसा पळय तो पयलो डिस्कशनाक घेया म्हणून. मागीर सरपंचान ते रामायण महाभारत कितें तें सांगलें. पूण जो पर्यंत तो क्लियर करता म्हटल्यार आमचो जो प्रश्न जो प्रलंबीत आसा पळय तो क्लियर केल्या शिवाय हांगासर कसलोच प्रोजेक्ट हाडपाचो ना. म्हणजे आमी आमचे अशेंच दवरपाचें. खंय घर सुद्दां बांदतलो लोन काडटलो जाल्यार आमकां 1-2 रुपयाचें लोन मेळना. खंयची बँक दिनात आमकां. आनी तुमी काडटा आनी 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर काडून प्रायवेट प्लेयरांक दितात. हे खंयचो न्याय तुमी सांगा म्हाका. म्हणजे हांगा अशें की कंटिन्युअसली आतां BJP जवळ जवळ 4 खेप जाले BJPचो कॅन्डिडेट येता. म्हणजे हांव तुमकां सांगता हांगा BJP पार्टीन 100% धरला की मया इज ग्रांटेड. आमचे मयाचे लोक जे आसा पळय ते ग्रांटेड धरलेले आसा. हांगा कितें कर चलतलें म्हणून. पूण तशें जावचें ना. कुडचेरच्या लोकांनी आपली कितें ती दाखयल्ली आसा शक्ती तशेंच मयागारूय दाखयतले. आमी आमचे कृती समिती बरोबर आसात. जे लोक सांगतात तेज्या बरोबर आसात. आनी जे लोकांक जाय तेच आमदारान आनी सरकारान करचें ही अपेक्षा बाळगता. तुम्ही म्हटले की मया उदकाचो प्रॉब्लेम आसा मागीर रोड नॅरो आसा पण तुमकां दिसना जर मयान हांगा अशे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स येयले तेज्या निमित्तान खंय तरी डेव्हलपमेंट जातलो उदकाची सप्लाय आसतली रोड व्हडले जातले तशेंच तुमी जे लँड इश्यू म्हणटात जर त्या लँडार जर प्रायवेट कंपनी आसा आनी ती जर तांकां रिहॅबिलिटेट करता जर तांकां ती दुसरी जागा घातली ती तेंच्याच नांवार घातली अशी दिसना तुमकां. पळय तूं जो प्रश्न म्हणटा पळय रोड्स करूंक जाय सगळें करूंक जाय. आतां इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज म्हणटा कमी ते 4 लेन तेजे हें जाय पडलें. कितकी घरां उडोवची पडली. घरां कितकी उडोवची पडली. पूण रिहॅबिलिटेट करून तुमकां जी जागा म्हणटा तुमी तुमच्या नांवार ना सनद ना तेन्ना रिहॅबिलिटेट करतले तेन्ना ती तुमच्या नांवार जातली न्हू. हय बरोबर आसा. थोडे लोक थंयसर हक्क गावलो न्हू मागीर. आयकून घे. थोडे लोक थंयसर काजू हे करता. तो कितें बारीक 500 स्क्वेअर मिटरान बाबा काजू आपले हे करता प्रोडक्शन 500 स्क्वेअर मिटरान जाता जावंक शकता. कुळागरां आसा थंयसर. शेतकार आसा. हो शेतकरी आसा जे बापा पणज्या पासून तो शेतकरी हे केल्लेलो आसा. तो आज खंयसर सारें हाडटलो स्किमीचे जाल्यार ताका हें मेळना. तो काजी आजून पर्यंत येता आसतना ताका विचारलें हांवें तूं काजी जाल्यार आमी स्वता काजीचे रोंपे जे आसता पळय ते आमी स्वता हाडून आमी कल्टिवेट करतात म्हणटा. थंयसर देवस्थानाची जागा आसा मेन आसा ती. गांवकार आसा थंयसर गांवकार मंडळी आसा. थोडे क्रोमेटोन आसा तेंचे प्रायवेट थोडे जे पळय पयलीं आज्या पणज्या पासून जे आसा पळय 100 वर्सां पयलींच्यान आसा पळय ते आपआपले जे हें आसलें पळय आमी मळयो म्हणीत ते मळयांनी आपले स्वताचे म्हणजे कोण एक्सपायर्ड जालो थंयसर घालीत ते. आमचो रिहॅबिलिटेट प्रश्न ना. जो पळय मया कस्टडीन जो प्रॉपर्टीचो जो प्रश्न आसा पळय तो सॉल्व केल्या शिवाय आमकां तुमचो कसलो डेव्हलपमेंट नाका. तो कित्याक प्रलंबीत दवरला तो क्लियर करा न्हय. जायते डेव्हलपमेंट करा तुमी. जो वेकंट जो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जो हे आसतलो जागो आसतलो म्हणटा पळय थंय लोकांक विश्वासान घ्या. तुमकां सांगला ते प्रमाणे डेव्हलपमेंट विथ कन्सर्न. लोकांक विश्वासान घेया आनी तुमी बरे प्रोजेक्ट हाडा तेज्या बद्दल डावट ना. हे पळय बरयलां हांगासर प्रोविजनल डिक्लेरेशन काय ना हे कानान वचपाचें. जशें इलेक्शनाक आमी म्हणटा पळय हे क्लास 2 जे म्हणटा पळय नो व्हॅल्यू हो बँकेन जर आमकां व्हरून दिलो न्हय जाल्यार म्हणटा दीस इज नॉट अ डॉक्युमेंट न्हय ताका कांयच व्हॅल्यू ना म्हणटा. कसले डॉक्युमेंट कित्याक एक्सेप्ट करिना तर. वाय दीस सनद इज चॅलेंज इन हायकोर्ट. चॅलेंज केल्लेलें आसा न्हू. म्हणजे गव्हर्मेंटाक पडलेलें ना फक्त घुडोवपाचें. इलेक्शनाक हो इश्यू मेळ्ळो लोक समजतले की आपले बाबा क्लास 2 दिल्लेले आसा आपले घर आपले मेळटले हे आशेन उरता म्हणून ते BJP वोट करतात थंयसर. म्हणून तुमकां सांगलें दे आर टेकिंग पीपल फॉर ग्रांटेड. दाखोवन दिवचें न्हय सांगचें न्हय. अरे हेका इतकी वर्सां जाल्यार ते सर्वे करपाक 15 दिसां भितर थंयसर सर्वे करपाक हें केलें आनी कोण तरी बसता थंयसर आनी हें करता गुगल हे काडटात आनी ही वेकंट जागो म्हणून. अरे भितून तथ्य कितें आसा तें सोदून काडा न्हय. आतां आमी गोंयभर पळयता काही लोक जे अंतृप्त आत्मे अशें म्हणटा हांव तांकां. म्हणजे हे लोक जे आसता हेका समाजाचें बरें जाल्लें नाका आसता. पूण अशा लोकांक एक संवय आसता की खंय तरी बरें जें जाता न्हू थंय कीड लावप. बरें करप हे सरकाराचें एक प्लॅनिंग आसता आनी हें बरें करपाक लागून सहकार्य करप आसता तें लोकांचें आसता. लोकांक लागून जे प्रकल्प गांवांत हाडले
जाल्यार त्या लोकांनी ते बरें आनी वायट हेची पडताळणी करूंक जाय, छाननी करपाक जाय आनी तेज्या नंतरूच तेजेर शिक्कामोर्तब करपाक जाय की हें बरें आहा तेन्ना हें जावंक जाय म्हणून. अशा तरेचे प्रकल्प जर गांवांत येयले खंयतरी गोंयांत एकंदरीत येयले जाल्यार त्या प्रकल्पांक विरोध न करता तेजे सकारात्मक विचार करून पॉझिटीव विचार करून ह्या प्रकल्पांचो गांवां खातीर कितलो फायदो जातलो हेजो विचार करून फुडें पावलां उचलची अशी सगळ्यांक आव्हान करता.